गोवा फॉरवर्ड पक्षान सरकारचेर चोडण आनी मये वाठारांक दुर्लक्षीत दवरल्याचो गंभीर आरोप केला. थंय बरे तरेन आनी खात्रीशीर रो फेरी सेवा रिलायबल रो फेरी सर्विसेस सुरू करपाक सरकार अपयशी थारला, अशें पक्षान म्हणला. हे संदर्भात तांणी सरकाराक शिटकावणी दिल्या की जर येत्या एका सप्तका भितर हो प्रश्न सुटूंक ना जाल्यार तीव्र आंदोलन केले वतले. मयाक लोकांक तो तुमकां सांगतलो, पण हांव इकेच आयज सांगूंक सोदतां की लोकल ह्या आमचे जे कार्यकर्ते आसा किंवा जे पळय अफेक्टेड लोक जे आसा पळय ताका तुमच्या बरोबर ते शेअर करतले. तांकां कितें एक्सपिरियन्स आसा आनी हे पयलींचो कितें एक्सपिरियन्स आसा पळय जो पळय आश्वासनां दिल्ली, सीएमान दिल्ली, कन्सर्न मिनिस्टरान दिल्ली, कन्सर्न आमचो जो लोकल आमदारान जे आसा पळय 2-2, 4-4 मिटिंगे घेवन पळय दिल्लेले पळय तेचेर सविस्तर तुमकां ते ब्रीफ करतले. पण जे पळय सध्या गोंयान चालू आसा आनी जे पळय लोकांचे जे हाल करप चालू आसा पळय तेचेर सामको उजवड घालतले. आमचो समरेश बाब ताच्या आमच्या बरोबर आसा, हांगासले लोकल जो सदांच लोकांचे इश्यू घेवन आसता तो अश्विन चोडणकर आसा, तसोच आमचो एक्टिविस्ट आसा हो सदांच जे गोंयाचे न्हू आनी मेन म्हणटा ते आमचे चोंडा गांवचे किंवा मये गांवचे जी कितें प्रश्न आसा पळय तो उजवाडान हाडून दाखयता. हांव संदेशाक सांगता की जे कितें आमी प्रॉब्लम फेस करता पळय ते तेणी मांडपाचे. संतोष सांगपाचें म्हटल्यार खरेंच वायट दिसता तुमकां पत्रकारांक परत हांगा येवन हे विशय घेवचे पडटा. कितें करतले तुमी येवन आमकां सपोर्ट करता, आमचे विशय घेता, आमचे विशय मांडटा म्हणून तुमचे चडान चड देव बरें करूं म्हणटा तुमचे स्वागत करता. पयल्यान पयलीं सांगपाचें म्हटल्यार हो जो विशय आतां सांगला रो फेरीचो, म्हणजे आतां रो फेरी ही सदांच रडत आसा ते बरोबर आसा आनी आमकां खूब प्रकारचे त्रास जावपाक लागले आतां. तुमी हांगा पळयता एक 15 दीस पयलीं रिवर नॅव्हिगेशन डिपार्टमेंटाचे भोसले बाबान एक मेसेज घातली की द्वारका फेरीबोट सर्विसिंगान गेल्या म्हणून. 4 दिसांनी येतली म्हणून. आतां 8-10 दीस जाले की फेरीबोट ना आनी सकाळचे आमकां हांगा अशे त्रास भोगचे पडटा. हांगा ह्या रुटाचेर चोडणा गांवचे तशेंच मया बिचोले साखळेच्यान लोक हांगा ट्रॅव्हल करता. प्रत्येक लोकांक हांगा सकाळचे त्रास जाता. हांगा वरांची वरां लोक रायडींग उरता. आमचो डिमांड पयलीं कितें आसलो की आमकां फेरीचो फेर जो आसा तो रोलबॅक करपाचो आसलो, तो काय अजून जावंक ना. आमचो सायडींचो पेट आसा हो दिसता तुमकां दिवाडेक आज सीएमान अनावन्स केलें की तांकां त्या लोकांक फेरी सर्वीस फ्री, रो फेरी सर्वीस फ्री म्हणून. हें आमकां कित्याक जायना? आमी भेटावले न्हू. आमी जेन्ना सीएमान मेळ्ळे आमकां सीएमान सांगलें तुमची फेरी फेर आमी रोलबॅक करता म्हणून. आमी म्हटलें रोलबॅक करून दी, आमकां फक्त ते फुकट नाका, तांकां धाडटा तरी करा. ते काय अजून जायना, सर्वीस सारकी ना. मेन म्हटल्यार ह्यो धाकट्यो फेरीबोटी आसा हेंचो विशय गांभीर्यान घेवपाची गरज आसा. आतां ह्यो ज्यो धाकट्यो फेरी आसात ते सगळे सामके ते मातले, खरेंच मातले. कारण हे तेंच्यांनी सर्वीस सारकी दी जाल्यार रो फेरीची गरजूच आसची ना आमकां. पूण हे सर्वीस आमकां सारकी दिना. अशें कळून येयला की तेंचे जे चलना म्हणजे कुत्रीत मार्गान कितें चलना हें आमी उजवाडाक हाडटले, ह्या फेरीच्या स्टाफांक एक्सपोज करतले. आमकां 2-3 दीस टायम दियात, हे आमी एक्सपोज करपाचे वीथ प्रूफ आनी वीथ फोटोग्राफ सगळे आमचे डेटा मेळ्ळो आसा आमकां. दुसरी गजाल रो फेरीबोट, द्वारका फेरीबोट आनी ही आमची गंगोत्री, 2 फेरीबोटी बरोबर आमी 3 फेरीबोटी एक्स्ट्रा मागलेली. सांजच्या टायमार फक्त 2 रो आनी फक्त ते 2 धाकटे चलता. सो आमचे डिमांड जे आसा ते केन्नाच फुलफील जायना. केन्ना अशें दिसता की आमचो आमदार खंय तरी कमी पडटा. आमच्या आमदाराक ती कॅपेसिटी ना, आमच्या आमदाराक तपासतात ना की ह्या सरकारा कडेन झगडून, कारण ती सरकार आसा झगडपाची गरजूच ना. पूण ते करून हाडून आमच्या लोकांक सर्विसीस दिल्यो ह्यो तूं कित्याक दिना? अशें दिसता की तूं जर दिवाळी फुकट फेरी येवंक शकता जाल्यार आमकां कित्याक ना? हो प्रश्न सरळ आमदाराक विचारता. पूण विचारता आसतना हेंय सांगता की आमकां जे त्रास जाता ते फुडल्या 2 दिसां भितर कंप्लीट सॉल्व जावपाक जाय. जी फेरी सर्विसिंगान गेल्या ती कितेंय जाल्यार आमकां कळलेलें ना. पूण आमकां हो त्रास जाता आनी ते तुमी आमकां